नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी मडगांवां बेगीनूच ESI वैजकीय महाविद्यालय सुरू करपाचें आश्वासन दिलां. बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या हस्तुकीं नव्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट इमारतीचें उक्तावण 8 जूनाक जातलें. 15 जून ते 20 ऑक्टोबर मेरेन कोंकण रेल्वेचें पावसाळी वेळापत्रक सुरू जातलें अशी माहिती कोंकण रेल्वे प्रशासनान दिल्या. गोंय सरकारच्या समग्र शिक्षा अभियानान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांक शाळा वेवस्थापन समिती घडोवपा विशीं नव्यान मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. कुर्बानीची परब ईद उल अधा आयज गोंयांत धर्मीक उमेदीन मनयली. आतां पुराय खबरो. मडगांवच्या ESI हॉस्पिटलांत बेगीनूच वैजकीय महाविद्यालय सुरू जातलें. गोंय सरकारची मागणी बेगीन पुराय करपाचें आश्वासन केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी दिलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लीत केंद्रीय मजूर रोजगार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांची भेट घेवन तरेकवार विशयाचेर चर्चा जाली. मंगळारा रातीं दिल्ली गेल्ले मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे तरेकवार केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेत आसात. बुधवारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह आनी बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांची भेट घेतल्या उपरांत बेरेस्तारा तांणी केंद्रीय मजूर आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया हांची भेट घेतली. राज्यांत भलायकी सेवांचो विस्तार जायत आसा. दोतोरांचो उणाव पयस जावचो म्हूण आनीक एका वैजकीय महाविद्यालयाची गरज आसा. मडगांवां ESI हॉस्पिटलांत वैजकीय महाविद्यालय सुरू करपाचो निर्णय राज्य सरकारान घेतला. केंद्रान मान्यताय दिले उपरांत ESI हॉस्पिटलांत वैजकीय महाविद्यालय सुरू जातलें. पर्वरी फ्लायओव्हर कुणबी विलेज ह्या प्रकल्पांच्या उक्तावणा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे सप्टेंबर वा ऑक्टोबराक गोंयाक भेट दितले. तरेकवार प्रकल्पांच्या उक्तावणा खातीर हांवें तांकां गोंय भेटीचें निमंत्रण दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मंगळारा रातीकडेन दिल्ली गेल्ले मुखेलमंत्री आयज सांजे गोंयांत पावले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बापाय सयत म्हज्या कुटुंबा कडेन 25 मिनटां संवाद सादलो. हो एक खोशयेचो खीण आशिल्लो. हे भायर आवाजाचें प्रदूशण, रेवेचो प्रस्न हाचेर चर्चा जाली. गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन राजकीय स्थितीचेर चर्चा जाली. बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या हस्तुकीं नव्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट इमारतीचें उक्तावण 8 जूनाक जातलें. उक्तावणाक येवपाचें उतर केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी दिलां अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. पावसाळ्यांत प्रवाशांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर रेल्वेच्या गतीचेर वेगवेगळ्या पांवड्यार नियंत्रण दवरतले. तशेंच 15 जून ते 20 ऑक्टोबर 2026 मेरेन खासा पावसाचें वेळापत्रक कोंकण रेल्वे मार्गान धांवपी रेल्वेक लागू जातलें अशी माहिती कोंकण रेल्वे प्रशासनान आयज दिल्या. ह्या काळात प्रवाशांनी प्रवास सुरू करचे पयलीं गाडयो येवपाचो आनी सुटपाचो वेळ तपासपाचो अशें आवाहन कोंकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटगे हांणी केलां. गोंय सरकारच्या समग्र शिक्षा अभियानान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांक शाळा वेवस्थापन समिती घडोवपा विशीं नव्यान मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. केंद्रीय शिक्षण मंत्र्यांच्या हस्तुकीं ही नवी मार्गदर्शक तत्वां हालींच जाहीर जाल्ली. नव्या नेमा प्रमाण आतां दर एका शाळे खातीर एकच एकत्रीत शाळा वेवस्थापन समिती आसतली आनी पयलीं सारक्यो वेगळ्यो शाळा वेवस्थापन आनी विकास समित्यो आसच्यो नात. शाळेंतल्या भुरग्यांच्या एकूण संख्येचेर समितीच्या वांगड्यांची संख्या थारतली. एकूण वांगड्यांपैकी 50% वांगडी बायलो आसप सक्तीचें आसा. खासा गरज आशिल्ल्या भुरग्यांच्या पालकांकूय योग्य प्रतिनिधित्व मेळटलें. शाळेचे मुख्याध्यापक ह्या समितीचे वांगडी सचीव म्हूण काम पळयतले. समितीचो कार्यकाळ 2 वर्सां खातीर आसतलो. नव्या शैक्षणीक वर्साच्या पयल्या म्हयन्या भितर समिती स्थापन जावपाक जाय. ह्या समितीची पयली बसका एका सप्तका भितर जावप गरजेचें आसा. राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी चालू शैक्षणीक वर्सा सावन हे प्रक्रिये प्रमाण नव्या समित्यांची स्थापना करची अशें समग्र शिक्षा राज्य प्रकल्प संचालक मनोज सावयकर हांणी मागला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रा वेल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. कुर्बानीची परब ईद उल अधा आयज गोंयांत धर्मीक उमेदीन मनयली. हे निमतान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लोकांक परबी दिल्यात. दिवचल म्हालात आयज ईद अल अदाची परब मुस्लीम भावांनी व्हडा उमेदीन आनी विंगड कार्यावळींनी मनयली. ईदाच्या निमतान दिवचलच्या आझाद जामा मस्जिद मुस्लीम वाडा हांगासर आशिल्ल्या मस्जिदीत वचून मुस्लीम भावांनी प्रार्थना केली. सांखळी आसलेल्या मशिदींनी मुस्लीम भावांनी नमाज तशेंच प्रार्थना करून बकरी ईद मनयली. सावरकर युवा मंच दिवचल आनी भारत सरकारच्या युवा वेव्हार खात्या कडेन संलग्न आशिल्ल्या मेरा युवा भारत हे संस्थे वतीन वीर सावरकर जयंतीच्या निमतान आयज दिवचल शारांत एक खास कार्यावळ आयोजीत केल्ली. हे कार्यावळीक मुखेल वक्ते म्हूण भारत माता की जय संघटनेचे जाळवणदार आत्माराम गांवकर हजर आसले. इतले मजगतीं विनायक दामोदर सावरकर जयंतीच्या निमतान सांखळेच्या रवींद्र भवनात आयज सांजवेळार एक खास कार्यावळ आयोजीत केल्या. दिवचलच्या वेलफेअर फाउंडेशन आनी श्री दत्त पद्मनाभ पीठ संत समाज दिवचल आनी मुळगांव हांचे वतीन हालींच किर्तन महोत्सव आयोजीत जाल्लो. ह्या किर्तन महोत्सवाक दिवचलचे समाज वावुरपी चैतन्य उर्फ सनी मानकर खासा सोयरे म्हूण हजर आसले. आयज आदर्श समाज घडोवपा खातीर किर्तन महोत्सवा सारक्या कार्यावळींचें आयोजन जावप खूब गरजेचें आसा. किर्तन परंपरा मुखार व्हरपा खातीर तरणाट्यांनी वावुरपाची गरज आसा अशें तांणी म्हणलां. गोंयांतल्या पर्यावरण संरक्षण चळवळींत मोलादीक योगदान दिल्ल्या फादर बॉलमॅक्स परेरा हांकां आयज तांच्या बरे मागपी आनी पर्यावरण चळवळीच्या कार्यकर्त्यांनी दुकांनी आदेश केलो. केपेच्या होली क्रॉस इगर्जेत जाल्ल्या निमाणे प्रार्थने उपरांत तांची कूड हजारांनी लोकांच्या हाजेरेत केपें सिमेत्रीत पवित्र मातयेंत लावपाचो सुवाळो पुराय जालो. चिखली वास्कोच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्जेत मुखेल पाद्री आशिल्ल्या फादर बॉलमॅक्स परेरा हांकां सोमारा काळजाचो खर आताक येवन मरण आयिल्लें. आयज तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जाले. ताचे आदीं सकाळीं तांची कूड लोकांक पळोवपा खातीर चिखलीच्या इगर्जेत हाडली. ह्या वेळार हे इगर्जेत एक खाशेलें मीस घडोवन हाडलें. ते उपरांत तांची कूड ताच्या मूळ गांव केपें हांगा हाडली. वाटेर पाड्डेच्या मेरी इमॅक्युलेट इगर्जेत वाठारांत लोकांनी तांचें दर्शन घेतलें. उपरांत ताची कूड पिंपळकट्टा केपें हांगच्या तांच्या घरा हाडली. ह्या वेळार गांवच्या लोकांनी निमाणो मान दिलो. उपरांत केपेच्या होली क्रॉस इगर्जेत निमाणी प्रार्थना जाले उपरांत तांची कूड पवित्र मातयेक लावपाचो सुवाळो पुराय जालो. धांवपळीच्या आयच्या जिवितांत दरेकल्यान भलायकेची जतनाय घेवप गरजेचें आसा. नागरिकांनी भलायकी शिबिरांचो लाव घेवचो अशें वैजकी अधिकारी डॉ संदेश मडकयकार हांणी म्हणलां. गावातवाडा वाठारांतल्या रामा सैती स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबा वतीन आयुश्यमान आरोग्य केंद्र बेतकी, मुळावें आरोग्य केंद्र आनी समाज कल्याण खात्याच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या भलायकी शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ह्या शिबिराचो लाव 120 नागरिकांनी घेतलो. हातूंत बेतकी आरोग्य केंद्राचे मुखेल अधिकारी डॉ मनीषा कामत हांच्या मार्गदर्शनाखाला 40 स्वयंसेवक वावुरताले. सम्राट क्लब माशेल आनी ग्रामीण विकास यंत्रणा हांच्या जोड पालवान माशेलांतल्या नोनूज विलेज संगीता सभाघरांत पुरुमेताचो फेस्त जालो. ह्या 2 दिसाच्या फेस्ताक उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो. एक कळवणी. आकाशवाणीच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. खेळ. गोंय क्रिकेट संघा खातीर अभिमानाची गजाल म्हणल्यार गोंयच्या 3 खेळगड्यांची प्रतिश्ठीत BCCI 19 वर्सां सकयल्या बायलांच्या इंटर CEO सर्ती खातीर निवड जाल्या. हवामान. आयज राज्यांत उश्ण आनी दमट हवामाना सयत कांय वाठारांनी गडगडाटा सयत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय गोंय हवामान खात्यान उक्तायला. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी मडगांवां बेगीनूच ESI वैजकीय महाविद्यालय सुरू करपाचें आश्वासन दिलां.
बंदर आनी न्हंय येरादारी मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या हस्तुकी नव्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट इमारतीचें उक्तावण 8 जुनाक जातलें. 15 जून ते 20 ऑक्टोबर मेरेन कोंकण रेल्वेचें पावसाळी वेळापत्रक सुरू जातलें. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.